विदाउट इक्विपमेंट जे पोलाचेर चडटाले सो ताजेर चॅक दवरपाक खास करून तुमचे सुपिरियर सुद्दां आसता तांच्यांनी पळोवपाक जाय आशिल्लो अशें कितें स्टेप्स घेतिल्ले आसा विदाउट म्हणजे तुम्ही जो प्रश्न विचारता तो प्रश्न म्हाका दिसता हें ना कारण प्रत्येकाक ट्रेनिंग दिता आमी आनी ट्रेनिंग जवळ जवळ 15 दिसांचें आसता पयलीं सुद्दां नवे लायनमॅन घेतले तांकां प्रत्येक शेनवाराच्यान आमी ट्रेनिंग दिल्लें कशें काम करप कितें प्रत्येक कडेन इंजिनियर प्रत्येक लायनीर जर गेलो जाल्यार आमकां तितले लायनमॅन इतले इंजिनियर लागतले सो लायनमॅनाचें काम कितें एसिस्टंट लायनमॅनाचें काम कितें इलेक्ट्रिशियनाचें काम कितें आनी लायन हेल्पराचें काम कितें हें नोटिफायड जाल्लें आसा तांणी त्या कामाक ते सगळे गोश्टी घेवन करपाक दुसरी गोश्ट तांणी एक लक्षांत दवरपाक जाय की आपल्या घरा आवय बापूय आसा आपूण काम करता आसतना सगळे गोश्टी आपल्या कडेन आसपाक जाय आनी तांकां त्यो गोश्टी पावसा पयलीं आमी सगळ्यांक दिता गमबूट सुद्दां दिता सगळें म्हणजे जें मटेरियल जें लागता तें सगळें पावसा पयलीं प्रत्येक वर्सा पावसा पयलीं इन एडवान्स अंदू तर आमी मार्चांतूच दिल्ले लायनमॅन स्वताच वापरिना म्हणून तशें जाता हांव ताचेर हांव कांय उलयना कितें दिता म्हणून नो कमेंट्स ऑन दॅट हांव दुसऱ्याचेर कांय उलयना हांव इतलेंच सांगता प्रत्येकान जे नॉर्म्स आनी हें आसा त्या प्रमाणे काम करता ट्रेनिंग दिता इक्विपमेंट्स दिता तरी पूण तसलो इन्सिडंट जायत आसता सो तेंचे कितें एक्शन बी घेतले म्हणजे सगळें प्रोवायड करून सुद्दां एकदां ते यूज करिना आनी कितें इन्सिडंट घडटा बी जाल्यार इन्सिडंट कंप्लेन केल्यार करूं शकता कोणी कंप्लेन केल्यार वी कॅन टेक एक्शन कंप्लेन कोणी तरी करपाक जाय न्ही ताणें ते अशें आयलें म्हणून आनी सर